like, subscribe and get notified. Generally, shack owners were unhappy that permission from tourism department was delayed and getting other permissions used to take till December. This year the early permission were a big boon. But how did the shack fare during the Dussehra Diwali season, with unseasonal rains? Listen to Cruz Cardozo as he looks at the Diwali season and beach flooding, Christmas and New Year ahead. बेगीन दिले म्हणून आमकां जायतो फायदो जालो की आमी आतां सगळीं लायसन्सां जी आसली आमी एप्लाय करपाक जाली ती आमी एप्लाय केली. सो आमकां 90% लायसन्सां दुसरे डिपार्टमेंटाची आमी घेतली. बट स्टार्टींग कितें जालें, थोडो पावस तो आसलोच, बिकॉज सायक्लोनाक लागून जे दिवाळी टायमार पळय लोक आयिल्लो, ट्युरिस्ट आयिल्ले, तांकां मातशें बिचार येवपाक तितलें मेळोंक ना, कित्याक पावस सायक्लोनाक लागून. सो तें ट्युरिजम मिनिस्ट्राचें कांय करपाक ना, तें चल natural disaster. So we cannot blame tourism minister or tourism department or government for that reason. But आतां जे माजोर्दाक उदक भरलो म्हणटात न्हू, तें एवरी इयर आसता थिंगा मातशें तें सकयल आसता जमीन आनी उदक वयर येता. ते इफेक्ट सगळ्याक जाता. हाय टायड जालो जाल्यार माजोर्दाक म्हण न्हू, सगळे कडेन जाता तो. इवन थोडे कडेन हॉटेलाचे मुखार पासून सारकें उदक हॉटेलाक तेंकता. सो तें आमच्यान कांय करना, दॅट इज नॅचरल न्हू. तर हांव आतां स्प्रींग टायडाक पदून जातली. स्प्रींग टायड येता तेन्ना क्रिसमसाचे पयले नोव्हेंबरान ते आसताच, तो टायड आसताच. आतां पळय, आतां उदक पासून वयर मारला. बट वी कॅनॉट हेल्प इट. सिजन हे दिसाक जेन्ना आमी स्टार्टींग केल्ली शेतां सप्टेंबरान, तेन्ना दसरो आसलो. दसऱ्याकूय लोक जायतो आयिल्लो. बट कितें जालें, तेन्ना शेकां मातशी कमी आसली. पूण थोड्यांनी बिजनेस जालां. पण दसऱ्याक दिवाळीक बिजनेस आसलो. हॉटेलांक आतां पयलें जाल्यार हॉटेलां फूल. बट आमकां कित्याक ते ट्युरिस्ट येना हॉटेलाचे, थोड्या हॉटेलांनी इव्हेंट चलता. ते हॉटेलान ते कितें करता, वेडिंग्स ऑर कॉन्फरन्सीस घेता आनी तो ते जे ट्युरिस्ट येता ते बिचार येवपाक पावना. बट आतां सद्याक जायती इंग्लिशांची फ्लायट येयल्या आनी इंग्लीश ब्रिटीश लोक आहा, तशेंच रशियनूय आहा. बट जे पयले जाताले तितले ना. बट आसा, ना न्हू, सारकें ना न्हू, बट आसा. सो म्हाका दिसता अशें तरी चल्लें जाल्यार समराचें आमचें वी कॅन डू गूड. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.